पीएम हांगा आसात आमकां रिक्वेस्ट आयिल्ली हांगाचे थोडे कामगार भावांची की हांगासर कॉन्ट्रेक्च्युअल स्टाफ खूब वर्सां जाली आसा सेल्फ पीएमात तेन्ना तांचे जे ग्रिवन्सीस आसा ते एड्रेस करपा खातीर आमकां तेंच्यांनी कॉल आउट केल्लें. सो इन दॅट कंटेक्स्ट आमी तांचे ग्रिवन्सीस अंडरस्टँड करून घेतलो आनी आज आमी हांगा डायरेक्टर ऑफ म्युजियम इंस्पेक्टर जी आसात तांकां तांचो मेमोरेंडम आनी तांचे ग्रिवन्सीस एड्रेस करपा आयिल्ले. सो आमचो मेमोरेंडम आमी तांकां सबमीट केला. कित्याक हे कामगार जाली 20 वर्सां जाली 2007 जॉईन जाल्ले खुबशे जाण ते सेक्युरिटी गार्ड म्हणून काम करतात, सेक्युरिटी सुपरवायझर म्हणून काम करतात, स्वीपर्स म्हणून काम करतात. आमची गोंयची भुरगीं गोंयचे लोक सो तांचें रेग्युलरायझेशन तुमी करात इमिडिएटली. ताका रिक्वेस्ट केला, ताका मेमोरेंडम केला, तांचे सगळे इश्यूज एड्रेस केल्या. सो आमकां एश्युरन्स केला डायरेक्टराक की आमी आपूण इमिडिएटली फायल पुटअप करता गव्हर्मेंटा कडेन फॉर नेसेसरी स्टेप्स एंड एक्शन. सो त्या एश्युरन्साचेर आमी ताका घेवन आयिल्ले आसा आनी सगळ्या कामगारांनी सांगलां की भिवू नाकात. कित्याक सद्या गव्हर्मेंट सद्या कितें करता तुमकां खबर आसा की टायम एंड अगेन प्रत्येक डिपार्टमेंटाक सांगतात की एक्सप्लॉयटेशन आमचे गोंयकारांचे खांब्यात तांकां रेग्युलरायज करा. म्हणजे कितलीशीं वर्सां जालीं हे लोक हांगा काम करता ताका आशेन काम करता की आयज ना फाल्यां आपलें बरें जातलें. एका सायडीन काही जाण एश्युरन्स दिता की आपूण इतल्यो नोकऱ्यो तयार करतलो, इतले जॉब क्रिएट करतलो, पूण जे बाबडे खरें काम करता इतलीशीं वर्सां जालीं तांकां रेग्युलरायज करपाक एकटोय कोण जाप काडना. म्हणजे काही जाण स्वीच केलेले रुलींग पार्टी कितें डेव्हलपमेंट जावंक जाय म्हणून. अरे ह्या लोकांचे जर डेव्हलपमेंट जावपा खातीर जर तुमी स्वीच केल्ले न्ही जाल्यार बरें जाता आसलें. इतले 6-7 हजार गोंयकार जे कॉन्ट्रेक्च्युअल काम करतात डिपार्टमेंटांनी तांकां तरी न्याय मेळपाचो. आतां एक रिक्वेस्ट गव्हर्मेंटाक प्रत्येक डिपार्टमेंटान आमी सांगता, प्रत्येक डिपार्टमेंटान हेडान आपआपले रिक्वेस्ट सेक्रेटरीएटान धाडलेले आसा. आतां इट्स अप टू गव्हर्मेंट तांकां तेंचो रायट दिवपा खातीर आमी सगळ्यो इश्यूज तांचो ग्रिव्हन्सीस सगळे मांडलेले आसात. मेमोरेंडम सबमीट केला. नाव इट्स अ टायम फॉर गव्हर्मेंट टू गिव जस्टीस टू ऑल दीस पीपल हू हॅव वर्क wholeheartedly for Goa. हांव जॉन नाजारेथ. हांव हिंगा आयला फकत एक फॉर्मर प्रेसिडेंट ऑफ गोवा गव्हर्मेंट एम्प्लॉईज एसोसिएशन. हांवें इतलें नोटीस केला हांव जेन्ना प्रेसिडेंट आसलो तेन्ना सावन हो इश्यू आहात. मागीर हांव चेंज जालो आनी ते सगळें तुमकां जायते जाणांक खबर आसतली पब्लिकाक. पूण कितें जालां हे भुरगे जेन्ना पळय कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस पळय तांकां आमी एम्प्लॉय करता न्हू तांकां तेज्यो बेनिफिट्स लूज जाता. म्हणजे तांकां लीव म्हणटून तांकां मेळटा म्हणटाले. पूण एन्युअल इन्क्रिमेंट वो पेन्शनरी बेनिफीट जरी तर एका मनशाक वायल्ड इन सर्वीस कितें जालें एक्सिडेंट जालो वो कितें जालें तेजी कंपेन्सेटेड अपॉयंटमेंट मेळटा तेज्या भुरग्यांक हें सगळें ताका मिस जाता. मागीर CPF ताका केन्नाय लग्न जावंक जाय वो फॅमिलीन जे फंक्शन आहा तो विथड्रॉ करपाक ते सगळे बेनिफीट तांकां लूज जाता. आनी हें लूज जालेल्यान न्हू हे भुरगे खंय तरी हें जाता म्हणजे ते मिस जाता आनी सॅलरी तांकां लेस आसता. आतां सुप्रीम कोर्टाचे आनी वेरियस कोर्टांचे जायते जजमेंट आहा इक्वल वर्क इक्वल पे म्हणून. पूण ह्या भुरग्यांक कितें जाता हे भुरग्यांक सारको बेजीक सॅलरी मेळना जाय पयली पे कमिशन. आतां गव्हर्मेंट आमचो टायम एंड अगेन पे कमिशन करता जावं ते 5th पे कमिशन 6th पे कमिशन 7th पे कमिशन आतां 8th पे कमिशन येवपाचें जालें. हे बेनिफीट तांकां मेळना. हे मेळून नासलेल्यान कितें जाता हे पळय म्हारगाय वाडटा तेंचेर हेजे मॅच जायना मिसमॅच जाता. मिसमॅच जालेल्यान तो स्टँडर्ड ऑफ लिवींग पळय आहा तेंच्या भुरग्यांक एड्युकेशन दिवप वो फॅमिलीन आमी आतां आमी जेयता ते भाशेन तांकां जेवंक मेळना खंय तरी तांकां कॉम्प्रोमायज करचें पडटा. हे जावप तेजो हितून न्हू डिस्क्रिमिनेशन जाता. आनी हे डिस्क्रिमिनेशन बंद जावपाक आमचे गोंयचेच भुरगे ते आतां सुप्रीम कोर्टाचो जजमेंट लेटस्ट 24चो जजमेंट आहा नोव्हेंबर 24चो which says that those who have worked for certain years of service, their services have to be regularized, provided they have not entered through backdoor entry. Backdoor entry म्हणजे कितें विदाउट एडवर्टिजमेंट कोणाक यो रे बाबा तूं नात कामाक अशें म्हूण हाडला तांकां ना ते. पूण जरी तर एडवर्टिजमेंट घातलो सिलेक्शन प्रोसेस केलो आनी तांकां सिलेक्ट केले दे हॅव टू बी रेग्युलरायज. हो तो सुप्रीम कोर्टाचो जजमेंट म्हणटा. इफ दॅट इज सो why these people have to be left without a regularization? That is our question. That is the reason our in-charge president, advocate Ajay Prabhu Desai is constantly on the move throughout Goa. The employees on contract basis, they have to be regularized. But it is a genuine demand. And म्हाका दिसता government has to consider this demand urgently. कितले जाण आहा हे हे 18 भुरगे आसा. 18 भुरगे. तर आता तुम्ही सगळे कडेन हें करता हो मोहीम चालू केलेली आहा. कितें निकाल कितें येयला कोणाचो बरो
आनी ऑलरेडी PWDच्या मुवमेंट स्टार्ट जाल्लो. PWD मागीर हॉर्टिकल्चर, मागीर हांगा येयल्या आमी आतां ह्या डिपार्टमेंटान आयल्या. 4 डिपार्टमेंटाक इश्यू आसा. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट ऑलरेडी तेंच्यांनी फायल मूव केल्या. आमी कॉन्स्टंट फॉलोअप करीत आसा. ती जजमेंट इज व्हेरी क्लियर आनी हे लोक त्या फ्रेमवर्क ऑफ दॅट जजमेंट बसता. गव्हर्मेंट हॅज टू जस्ट यूज दॅट विल पॉवर टू गिव जस्टीस टू दीस पीपल. इच्छा शक्ती म्हणटा पळय ती जाय सरकाराक. डायरेक्टरान सांगलें की फायल मूव करता म्हणून. हय. सो इतलो ते तुमी चालले तेका कित्याक मूव करूंक नाका म्हणून. तुमकां कितें सांगलें इच्छा शक्ती विल पॉवर जाय. म्हणजे हांकां जो पर्यंत इग्नायट करना पळय तो पर्यंत कोण रेडी ना सो मोठो ह्या लोकांचें बरें करपाक. आतां जेन्ना तेंकां सांगलां तेन्ना न्ही म्हणटा ते. ते तुम्ही 18 जाण आहा पळय म्हटला न्हू ते आदले सगळे का आतां नवे जॉईन जाला. 2007 जॉईन जाल्ली पण आतां फुडल्या म्हयन्यात थंय रिटायर जातली. आनी तुमकां सांगता तेंचो प्रॉविडंट फंड सुद्दां ना. ही परिस्थिती काय प्रायवेट इस्टाब्लिशमेंट जर कोण कामगार दवरीत जाल्यार ताका गव्हर्मेंट प्रॉविडंट फंड फाटल्यान लागता. सरकारी कार्यालयान गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटान जे लोक काम करता तांचे प्रॉविडंट फंडाचे कोणूच विचारना. तांचं भवितव्य ना. डायरेक्टरान कितें प्रॉमिस केला? डायरेक्टरान सांगला की आपूण हे मेमोरेंडम इमिजिएटली फाल्यां म्हटल्यार मूव करता. तुजो हायर ऑथॉरिटीज फॉर नॅसेसरी अप्रुवल. समज तो तेंचे जायना मागीर तुमी कितें. आमी एक अल्टिमेटम दिला की आमी जसो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक सांगिल्लें की 21st 22nd सप्टेंबर आमी थंय स्टेट लेवल मुवमेंट करतले. सो अगेन हॅविंग सेड दॅट सगळ्या डिपार्टमेंटाचे आमी मेमोरेंडम दिता. तांचो स्टेटस पळयतले. स्टेटस कितें आसा तो पळोवन जर कांयच मुवमेंट जायना तर लास्ट वीक ऑफ सप्टेंबर आमी स्टेट लेवल एज्युकेशन करतले. सीएमान टायम टू टायम सगळे वर्कर जे आसा पळय आपल्या लेवलीक मेळत आसतले रजिस्टर पावोवन. सो आतां आमी ह्या फावटी रायट फ्रॉम द डिपार्टमेंटल हेड लेशन प्रोसेस स्टार्ट केला. म्हणजे डिपार्टमेंटल हेड जालो का सेकंड मिनिस्ट्री लेवल तो PWD मिनिस्टरा कडेन ऑलरेडी आमची मिटींग चालू आसा. सो प्रत्येक डिपार्टमेंटाचो आमी इश्यू घेता. वी आर वेटिंग फॉर द गव्हर्मेंट टू रिवर्ट बॅक. आमचो अल्टिमेटम आमी दिला लास्ट वीक ऑफ सप्टेंबर पर्यंत जर हांकां न्याय मेळना जाल्यार स्टेट लेवल एज्युकेशन करपाक आमी रेडी आसा. आनी कितले डिपार्टमेंट उरल्या हो कवर केले तुमी. स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट आसा, रिवर नॅव्हिगेशन डिपार्टमेंट आसा. सगळ्यान व्हडलो इश्यू जो आसा पळय तो एज्युकेशन डिपार्टमेंट. म्हणजे तुमी बिलीव करचे ना आयज सिक्युरिटी गार्ड गोवा ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचो गार्ड जवळ 18 ते 20,000 घेता. टिचर्स अजूनही 15,000 घेता. टीचर्स काम करून सुद्धा 15,000 पगार पे केला वता. आनी ती बाबडी टीचर्स अजून रावल्या आज ना फाल्यां आमी रेग्युलरायज जातले म्हणून. सो एज्युकेशन डिपार्टमेंटान अशी जवळ जवळ 400 भुरगीं आसात ते लायब्ररियन म्हणून काम करतात, टीचर्स म्हणून काम करतात, पण तांकां पे केल्या वता फक्त 20,000 रुपया 15,000 रुपया. आनी सेकंड इज हेल्थ डिपार्टमेंट. जवळ जवळ ऑलमोस्ट 1000 भुरगीं आसा गोंयची. वेगवेगळ्या सेंटराचे फंड्स म्हणून मिशन केले वता आनी तांकां तशेंच रोखडेंच येयला. बाकीचे स्टेट गव्हर्मेंट महाराष्ट्रा जावं आनी हरियाणा जावं म्हणजे पंजाब तांच्यांनी ऑलरेडी रेग्युलरायज केला. पण अजून आमचे स्टेट गव्हर्मेंट ह्या भुरग्यां खातीर कांयच करना. सो आतां तो टायम येयल्लो आसा. ह्या भुरग्यां खातीर आमकां झगडचेंच पडटलें आनी ह्या तांकां न्याय दिवचो पडटलो. तुम्ही म्हणले पळय सुप्रीम कोर्टान सांगला की अमको इतकी वर्सां जाली की रेग्युलरायज करूंक जाय म्हणून. तो तुमचो मूव आसतलो सुप्रीम कोर्टान वचपाक जरी तर गव्हर्मेंट कांय करना जाल्यार. एक्झॅक्टली आमी तांकां तशें सांगलां की आतां इलेक्शन इयर ह्या 2 म्हयन्यांत जर सरकार करता जाल्यार बरी गजाल. सरकार जर करना जाल्यार आमकां शेवटी कोर्टान वचून तांकां न्याय हो दिवचोच पडटलो. कितें आसता एक पोट वाजोवपाक इजी पूण जेन्ना सगळीं पोटां एकठांय जावन मूट जाता पळय तेन्ना भिरांत पडटा. आमकां गरज पडत जाल्यार न्हू सगळे डिपार्टमेंट पळय पिसलील जावन बायफर्केट जाता आनी एकठांय करून एक स्टेट लेवल एक महा आंदोलन करचें पडटलें. आनी गरज पडत जाल्यार आमी अंडर द लिडरशीप ऑफ एडवोकेट प्रभू देसाय आमी फाटीं सरतले. स्टेट लेवल. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.